हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही सगळी? हाय मगो बरी. आम्ही जाय सकाळ फुडें बायकान पडली जायत मार लागला म्हाका आनी म्हगे चेडवा. आज मोठे जाला असा जाला. तकली साय मोठी जाल्या, तकली मोठी येयना, हातीक लावपा जायना. चड मोठी जाता सामकी. आधी कांकणां आहा ती बी सगळीं फुटोन काबार जाली. सुणी येयले, मोदें नासलोले पाडपडा सुणी येयले. दोगांय पडली आमी. फूल टायरा सा पडले सुणे. पयलीं कोण आसोना, मोदें खंयच्यान येयलें म्हूण खबर ना, दोगांयनी पडलीं. चेडूं आमगे जायत लागलें बावड्या मार दाखयच या ते म्हाका या देवा तेजे पासता देवसा मिसा वयता, 7 मिसा वयताले मंगळार न्हू वयताले. म्हागाय देवाक आमचे पासत ताका बेगीन पेकोवन दिल्या पुरो म्हणून 10 जाणां म्हाका देव आयकोता म्हणटाय न्हू. चड करून चेडवा पासत म्हाका या ताका जायत लागलें बावडे आनी तें बार केलें, ताका जीव ना अशें म्हाका या देवा कडेन कांय जायना. हातीच्या आमी चारू सा सुजला, मोठो जाला, कांय जायना. तें व्हडलें चेडूं बावडे तेणें आयदन दोन रोप सुकोवंक घायन बीन गेलां. तेवूय कामां वयता बावडे, ताका रावों मेळना, तेवूय कामां वयता. म्हाका देवा कडेन दाखयता म्हज्या चेडवाक कितको मार लागलो तो. एकू येना तेन्ना थिंगा वयता पडल्या. म्हाका या देवाक आमचे पासत चड करून चेडवा पासत ताका थोडें चड जाला सा पांयां आख्ख्या पांयां कुडको गेला, चोवपा जायना, घोळ येता चोयल्या. देवाक मागाय 7 पांयां वयता, 7 राखलें सांबाळ्ळें आमकां दोगांयकूय. हांव रस्त्यार मोद्यां पडलें आनी तें बावडें मग बायकूय घेवन गेलें बरें पयल्यान. बोब मारली पोरान म्हजें पडटा आसतना. आतां सुणी थंय आसोना, खंयच्यान सुणी येयली म्हणून खबर ना, कितको सुणी येयली म्हणून. येयल्यार सामकें फूल टायरा सा पडलें. फाटल्यान एक 4 व्हिलर आहली, तो बावडो रावलो आनी तेणें आमकां उठयलीं. चेडवा बावडे उबी केलें, मागीर बायक उबी केली. आनी फाटल्यान कोण मोटरसायकल येतालो तो हें केलो, तोवूय बावडो रावलो. मागीर तेंगे चेडवा जावें तांकां फोन केली, तीं येयलीं. मागीर आमगे हेल्थान येयलीं. हेल्थान ड्रेसींग केलें आनी धाडलां. तकली सा दुखोता सामकी, इतको मोटें येयलां तकली सा जायना सुसूं, मोटें जालां. चोय आदीक वाटेन सामको. आदी कांकणां आहलीं, सगळीं कांकणां फुटलीं. घोडयाल आहली ती घोडयाल आख्खी बँड जाली. जायना हेंचें कितें जाता म्हणून कळना. म्हाका आमकां पासत चूप बरें.